A garbage bag was found dumped by an unidentified person on the roadside near the Marshe Bridge, raising concern among local residents over improper waste disposal. The incident has once again brought attention to the civic responsibility and waste management issues in the area. Locals have appealed to citizens to avoid dumping garbage in the public spaces and to use designated collection centers for the proper disposal, stressing that both better system and public cooperation are essential to maintain cleanliness. चावडी टू माशे हो 4 लेन हायवे आणि हांगा कितें जालां की कोणागेर कितें जावं कोण घर मोडूं कोणागेर कचरो जावं कोणागेर आनी कितें वायट घडूं हाडप आनी हायवेचेर उडोवप हें चालूच आसा। काल कोणे तरी चिखलान भरिल्ली पिशवी पळय हाडल्या आनी हायवेर माश्या पुलार पळय सायडीक दवरल्या आनी तो गेला। हांव म्हणटा इतली तुमचे परिस्थिती परस हे खंय तरी कचरो दवरपाची जागा आसा थंय व्हरून दवरात। तुमी सेफ आमी सेफ आनी गव्हर्नमेंट बी सेफ, पूण हे कोण करना आपली एरिया निवळ दवरप आनी जे वायट सामान आसा ते रस्त्यार हाडून दवरप। पूण लोकांची चूक ना, आतां हो कलियूग, कोण आतां आपल्या आवय बापायक रस्त्यार हाडून दवरूंक लागला, कोण आपल्या जाल्ल्या भुरग्यांक रस्त्यार हाडून दवरूंक लागला। पूण लोक इतले समजदार आसात कोणी आपले पयशे भांगर रस्त्यार हाडून केन्ना कोणें दवरना। जी वायट गोष्ट आहा जी आपल्याक नाका ती खंय तरी हायवेर हाडून दवरप आनी जाय जाल्यार सरकार काडटलो म्हणप। सरकार, पंचायत किंवा काही ऑथॉरिटी हांगा सगळ्याक लक्ष दिवपाक शकना। काही कडेन आमची जबाबदारी आसता की गोंय आमगेलें आमी निवळ दवरपाक जाय, पूण लोकांक पडिल्लें ना आमी टॅक्स भरनाका विचारतात। तुवें टॅक्स भरला हाजो अर्थ तुवें गोवा विकतो घेतलो ना, रोड विकतो घेतलो ना। तुमी बरें करून वागात, तुमी बरे जगात आनी लोकांक जगून दिया अशें म्हण आतां लोक उलयतात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण।